ए गुच्चू पया पया काढा काढा 1 2 3 गुड मॉर्निंग हे गाइज वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चॅनल. सो आयज हांव तुमकां एक शॉर्ट रिव्यू दितले अबाउट योगा पादुका और कितें म्हणटात तांकां एक्युप्रेशर सॅन्डल्स स्लीपर्स वॉटेवर. सो ही हांवें हाडल्या सेलांतल्यान एक्झिबिशन पडला फोंडा. सो थंयच्यान हाडला हांवें. आतां 15 तारीख पर्यंत आसा, आयज 14 तारीख. सो फाल्यां 31 उरला आनी हो व्लॉग येता म्हटल्यार मे बी 20, 21, 22 तारीख येतली. सो बरें आसा स्लीपर्स राव. सो गायज दीज योगा पादुका हेजेर पळयाक बरयलां कितें कितें हेजे एडवांटेजीस फॉर रेक्टम, जेनिटल ग्लँड्स, पॅनक्रियास, ब्लॅडर, स्टमक. खूब हेजे फायदे आसात आनी म्हाका हें स्पेशली हांवें घेतलां. म्हाका हें केन्नाच्यान हांव सोदतालें स्लीपर्स. ऑनलायन मेळटा, ऑनलायन सुद्दां मेळटा हें, पूण हांवें घेतलां हें सेलान. फोंडा सेल भरला एक्झिबिशन. सो हांवें थंय घेतलां. पळयात तुमकां हांव दाखयतां हेजे बटन्स कशे काम करता ते. हे पळयात, तुमी जेन्ना हें चप्पल घालता न्हू तेन्ना अशें प्रेस जाता आनी हेका सुद्दां बारीक अशे कांटे आसा चपलांक. सो ते प्रेशर जेन्ना पांयान घालता तेन्ना ते पोंदा वयता आनी प्रेशर एक क्रिएट जाता. सो हेका एक्युप्रेशर चप्पल म्हणटा, एक्युप्रेशर स्लीपर्स. आनी अशें काडपाचें, अशें ओपन करपाचें हांगा आनी जाय तितले एडजस्ट करपाक मेळटा. पांय घालपाक डायरेक्ट सुद्दां घालपाक शकता. आनी हांवें हें घेतलां 5 नंबर. 5 नंबर म्हाका सारकें जाता पांयान. थँक यू. सो 2 दीस जाले हांव घालता हें आनी मसाज बरो जाता पांयाचो आनी एक प्रेशर क्रिएट जाता आनी सगळें अशें म्हाका कळटा. पांय मातशें भितरल्यान मातशें हें जावपाक लागला, एक्सरसायज जावपाक लागला शिराचो. आनी मस्ट घेवपाक जाय, एक तरी घरान आसपाक जाय कोणा कडेन तरी. म्हटल्यार तुमी एक 10 मिनिट्स और 15-20 कितले जाय तितले घरान तुमी कितें काम करता जाल्यार सुद्दां घालून यूज करून तुमी काम करपाक शकता. सो हांव तें आतां कितें काम करता, झाडू मारता तेन्ना हांव घालता सकाळचें. मातशें वॉकिंग करता. वॉकिंग मुद्दम जायना म्हाजी, अशें कितें तरी काम आसता तेन्ना आपशीच वॉकिंग जाता. सो घरान घालपाक शकता आनी तेका बरें प्रेशर क्रिएट जाता आनी तुमकां मुद्दम जावन पांय हातीन कितें तरी मसाज करपाची गरज ना, फक्त घालपाचें आनी चलपाचें. सो सामकें बरें आसा चप्पल स्लीपर. आनी हांवें तें मुद्दम घेतलां, म्हाका चक्कर येता सो तेका लागून हांवें तें मुद्दम घेतलां. हांवें तेका विचारलें तेजे कितें कितें एडवांटेजीस आसा. सो तेणी सांगलें म्हाका ब्लड प्रेशराक, डायबिटीज, मागीर जर चक्कर येता, बॅक पेन आसा, चडशें कितें जावं सगळ्याचो प्रॉब्लम सॉल्व करता हें एक्युप्रेशर स्लीपर. सो मस्ट बाय. पळयात अशें आसा, हेका अशें मोठे मोठे बटन आसा कशे. सो ते न्हू पांयांक घातले म्हणटा बरी मसाज जाता पांयाची तुमकां. तशेंच ते. सो पळयात तुमी बीन ट्राय करून. बारीकसो रिव्यू दिता आनी मदीं सांगता तुमकां. आतां 2 दीस जाले म्हाका, अजून कांय इतलो रोकडेच कांय हें कळना. सो 8-15 दीस वचोनी मागीर तुमकां हांव एक्झॅक्ट रिव्यू सांगता हेजो. आनी तुमी बीन बाय करात जाय जाल्यार ऑनलायन सुद्दां मेळटा. हांवें ऑनलायन घेवना कित्याक की म्हाका सारकी सायज जी आसा म्हाका खबर नाशिल्ली कितली ती, आनी मागीर म्हाका पेशन्स ना की तें मागीर हाडलें मागीर तें पांयाक जायना मागीर परत तें रिटर्न करपाक. सो हांवें डायरेक्ट शॉपारूच घेतलें. शॉपार ती मेळना, हांवें शॉपार खूब विचारलेली आनी म्हाका खबर आशिल्लें तें एक्झिबिशनान येता म्हणून. हांवें आनी एकदां लास्ट टायम येयल्लें तेन्ना म्हाजी सायज नाशिल्ली. सो हांव रावलें, वाट पळयतालें परत एक्झिबिशन केन्ना पडटलें, भरतलें थंय. सो फोंडा तिस्कार तें आतां एक्झिबिशन
बोलला आनी तो एकटो ते सगळे गॅजेट्स घेवन येयला. गॅजेट्स इन द सेन्स सगळे अशें मानेचो मसाज करपाचो कितें आसा मागीर खूब तरांचे कितें कितें आसा तेजे कडेन. सो तेजे कडेन ते चप्पल आशिल्लें आनी 2-3 तरांची आशिल्लीं. तुमी लास्ट व्लॉगान पळयलां आसतलें, हांवें घातलं 2-3 ट्राय केल्ली. एक बारीक काटे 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 तेजे एक आशिल्लें ते 150चे, मागीर एक 250चे आशिल्लें, बरें आशिल्लें ते बीन. आनी हे 350. लास्ट टायम म्हाका 300 दिले, आयकना जालो कसोच 300. हांवें म्हणलें 250 दी म्हणटकीर तेणें ते काडले आनी दवरले भितर. सो म्हाजे कडेन आनी काय ऑप्शन नाशिल्लो, हांवें मागीर 300 घेतले. सो बरें आसा ओवरऑल. गायज हांच्याक पावपा वयता हांव. टायम जालो 9:05 कितें उरल्यां दिसता. या रे आनी मागीर हांव हांच्याक पायतलें आनी वयतलें फोंडा. मातशें काम आसा म्हाका फोंडा. हांच्याक आंबे जाय खंय, नाल्यार स्कुलान वचपाना खंय तो. नाल्यार स्कुला वचपाना. आमी आतां पावसा दिसांनी आमी खंयचे मेळटा. सो फोंडा पावतकीर हांवें फर्स्टचें काम केलें तें पयलीं पेट्रोल पंपार गेलें. गाडयेक पेट्रोल मात्तूय नाशिल्लें, सो पयलीं पेट्रोल घातलें. मागीर हांव गेलें शेनाई हॉलान बेश्टें पळोवया म्हटलें कितें नवें येयलां तें. आनी म्हाका केंसांची जी रबर्स आसता ते जाय आशिल्ले आनी एक हेअरबँड एक जाय आशिल्लें केंसांक घालपाक. सो तें पळयलें हांवें कितें मेळटा जाल्यार बरेंशें आनी कितें. मागीर फायनली म्हाका हांगा बरी सॉफ्ट कशी हेअरबँड्स मेळ्ळीं, पूण ती म्हाका नाका आशिल्लीं असली कपड्याची. सो हांवें एक बरें हार्ड कशें घेतलें प्लास्टीक. तशी म्हाजे कडेन 2-3 आसा. सो हांवें ट्राय करून पळयली कसलो कलर म्हाजेर सूट जाता तो. मागीर म्हाका एक बरेंशें एक मातयेचो कलर कसो एक हेअरबँड दिसलें तें हांवें घेतलें. मागीर हांव पळयतालें इयरिंग्स कशी बरीशी येयल्या काय म्हणून. ही सगळी 10 रुपीजाची इयरिंग्स. तितून खूब बरी बरी आशिल्लीं इयरिंग्स. ये वाली पळोवपाक सामकी फॅन्सी, खूब तरांची अशी मल्टी कलर. खंयच्याय ड्रेसार एक खंयचें घेतल्यार पुरो, सगळ्या ड्रेसांचेर मॅचिंग जाता तसली सुद्दां आसा. सो खूब आवडली म्हाका हें. आनी पळयात वॉच आसा हेजेर, ही बीन बरी दिसताली. सो मागीर हांव गेलें कपड्याच्या शॉपार शेनाई हॉलानूच. ल्हान भुरग्यांची इतले बरे बरे कपडे येयल्यात हांगा आतां. खूब अपडेट जाला शेनाई हॉल, पयलीं भशेन ना. सो म्हाका तें ब्लॅक एंड पीच कलर टॉप जें आसा म्हाका आवडलेलें, पूण म्हाजी सायज आतां हांगा मेळना. पयलीं तरी मेळटाली. पयलीं हांव हांगाच ते येतालें शेनाई हॉलान कपडे घेवपाक, पूण आतां म्हाका शेनाई हॉलांतले कपडे जायना. सो हांवें ते काडपाक लायले तेका आनी ट्राय केलें, पूण म्हाका तें जायना जालें. आनी हे सूट सगळे आसा जे 1300 स्टार्ट जाता दिसता म्हाका. तेका विचारलेलें हांवें 1200 1300. गायज 100 दवरले हांगा फिक्स रेट खंय 100 रुपीज. जस्ट मातशें कितें तरी डॅमेज आसतलें तेका लागून. हे पळया तेका मातशें कितें तरी डॅमेज आसा तेका लागून तेणी 100 दवरले. आनी हे शूज इतले ल्हान भुरग्यांचे. हांव येयलां शेनाई हॉलान. आनी शेनाई हॉलान हांगा भितरल्या सायडीन ही चपलां आसा 100. कोण फोंडेची बीन आसा जाल्यार येवपाक शकता. 100 बरी आसा, घेवपाची जाल्यार म्हाका. पूण हांव जस्ट ट्राय करता, बरें दिसता म्हाका. हें आवडलें. एक मिनीट दाखयता तुमकां. हें आत्तां घालून पळयल्लें तें बरें आसा. हांवें फायनली हें घेतलें चप्पल 100 रुपीजान. गायज पावलें हांव घरा. आनी हें पळया म्हाजें क्यूटशें हेअरबँड आनी सँडल्स 100 रुपीज. आनी आंबे घेतले हांवें वाटेर, ते तुमकां दाखोवना. सो सारकें पावलें हांव घरा आनी पावस चालू जालो. पळयात भितर पावपाक पावस चालू जालो. आनी आंबे हाडून जाले अयांश आनी म्हाका दवरचो नाशिल्लो. म्हाजी कामाच सोंपना. तें पळय सगळें पोलियो कार्ड घेतला अयांशाक. स्कुलान वचपा जाय म्हाका हाडपाक. आनी तांदूळ हाडपाचें आसा. आनी हे अयांशाची स्कूल फीज तिवूय भरता. पयलीं वयता तांदूळ हाडपाक. तांदूळ घेता मागीर स्कुलान वयता, फीज भरता आनी अयांशाक घेवन येता. मागीर म्हाका वचपाक जाय केरी. अयांशाक आयज पोलियो आसा. सो पोलियो पयर आशिल्लो. डेट दिल्ली
11 तारीख 11 जुलय आनी हांव विसरलें ते सॅटर्डे सुद्दां आशिल्लो घरा आशिल्लो अयंश पूण विसरलें हांव कशें खबर ना सो आतां वयता हांव बूट काड यो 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 असो यो सो हांगा अयंशाक सांगलें हांवें की बस हांगा आनी आ कर सो तो पयलीं तांकां प्रॅक्टीस करतालो आ करपाची विटामीन सिरप घालपाक नर्स थंय ते स्पुनान घालताली तितलें म्हळ्यार हो आ करून रावलो बरो बरें दिसता पळय तो पळय कावळो पळय थंय कावळो का कसलो पक्षी तो हो पळय बसलो थंय पळयलो ए नेने आसा मरे नुस्तें आसा ए पळय तळयेन भितर नुस्तें आसा सो गायज अयंशाक घेवन येयलें हांव स्कुलांतल्यान आनी पोलियो सुद्दां घातलो आनी आमी वाटेर रावलें आतां हांगा तळी पळोवपाक पळयात बेस्ट आसा तळी उदकाची आयज हांगा गेल्लें हांव तांदूळ हाडपाक पूण तेंचे ते कितें नेट चलना खंय सो म्हाका परत पावट आसा सांजची पळोवया सांजचे नाल्यार फाल्यां वयतलें वाज येयलो भोंवन भोंवन पावणे 12 जाली बेगीन घेवन येयलें हांव 11:30 घेवन येयलें हांवें आनी पळया युनिफॉर्मारूच हाडला तेका हांवें युनिफॉर्म तसो आसा तेजो मेली ती मेली यो यो तकले दी तुका एक मोडून घातलें मागेलें आनी दी तुका 2 मोडून घातली तुवें हेअरबँड मागेली हात मातला हेका चल आतां चड वयर सो गायज पावली आमी घरा एंड हेअरबँड मागे काडू नाका अयंशा 2 हेअरबँड मोडून घातली तुवें हे तिसरें हेअरबँड फक्त 10 रुपये सो गायज तुमकां आमचो आयचो ब्लॉग आवडलो काय ना तो कमेंट करून सांगात आनी व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक करात आनी चॅनल सबस्क्रायब करपाक विसरो नाकात